क्रियापद म्हणल्यार verbs. Verbs are action words. पयल्या हितून पळोवया. गाय तण खाता. खाता हें क्रियापद कित्याक तें एक्शन. दुसरें, सवणें मळबांत उडटा. उडटा हें क्रियापद. तिसरें हितून, सोहन पुस्तक वाचता. वाचता हें क्रियापद. भुरगे मळार खेळटात. खेळटात हें क्रियापद. राजू दोतोरा कडेन तकटे मागले. मागले हें क्रियापद. पावसा दिसांनी थंडी जाता. जाता हें क्रियापद. सातवें, राजाचो काका विमानांतल्यान देंवलो. देंवलो हें एक क्रियापद. सकयल दिल्ल्या वाक्यांनी कंसांत दिल्ले क्रियेचें फावो तें रूप घालून वाक्य पुराय करात. पयलें, पंगड धोल ताशे डॅश. वाजोवप हें वाजयतात जाता. पंगड धोल ताशे वाजयतात. दुसरें, आमी पुराय वाठार भोंवप तें भोंवया जाता ओ भोंवतात. तिसरें, कुळागरांतल्यान नाल्ल डॅश व्हरप तें व्हरतात जाता. चवथें, गुलाबी रंगाचो गुलाल वापरप वापरतात. पांचवें, फेस्ताक लोक वचप वतात. सवें, पिकिल्ले आंबे विकपाक व्हरप व्हेले वा व्हरतात. सातवें, तुमी पोटभर हालवो खावप तें खायात जाता. आठवें, देवळांत व चर्चींत भावीक डॅश जमप ते जमतात. णववें, मिरवणूक काडून नाल्ल देवळांत डॅश हाडप ते हाडटात. धावें, देवळाच्या वाठारांत व्हडली फेरी डॅश भरप ते भरतात. सकयल थोडीशीं वाक्यां आसा, तितूंतलीं आमी क्रियापद पळोवया. पयलें, धाकलो बाबू गडगड्याक भियेलो. ताचें क्रियापद खंयचें? भियेलो. दुसरें, महेश गोजडी घेवन न्हिदला. हांतलें क्रियापद खंयचें? न्हिदला. तिसरें, राखी बसलां. हांतलें क्रियापद खंयचें? बसलां. चवथें, तो सिनेमाक गेल्लो. क्रियापद खंयचें? गेल्लो. पांचवें, हांव येवचो ना. हांतलें क्रियापद खंयचें? येवचो ना. सवें, घांट वाजतात. क्रियापद खंयचें? वाजतात. सातवें, नुस्तेकारांनी बोटी बांदल्यात. हांतलें क्रियापद खंयचें? बांदल्यात. आठवें, वाऱ्यान झाड मोडलें. हांतलें क्रियापद विचार? मोडलें. णववें, इश्ट व्हडान उलयतात. क्रियापद खंयचें? उलयतात. धावें, आमी खेळटात. हांतलें क्रियापद खंयचें? खेळटात.